भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतूळ आनी चल. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतूळ आनी चल. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 8. मोगाचे न्हू, आयचो दीस एक आशिर्वाद आसूं, बेसांव आसूं, कुरपेचो जावं दी. तिसऱ्या दिसाचे मेरिकल आज आमी नियाळटे आसा आनी तशेंच भोव भाग्यवान कुर्सा लागीं प्रत्येक तरान आमी मागता आसतना खुर्सार उमकळ्ळ्या म्हज्या सडवंदरा जेजू आस म्हजी सुटका आनी सडवण लाभय. ल्हानशी घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. सुमार 2002 एक फावटी डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगूर पडटा त्या सुवातेर हांव रितीरे गेल्ल्या वेळार हांवें पळयलें की प्रत्येक तरान एक आर मारल्या एका व्यक्तीक त्या सुवातेर रितीरे घेवन आयले आनी तांचे ग्रूप त्या सुवातेर अशें उलोवणी करनासले की आमी कितल्या फावटी सांगलें सोरो पिया नाका. इवन त्या दीस तो पियानातल्या तर आमकां इतले कश्ट आसले की तेकाच ह्या बायलेक ही मनशां सुमार 7-8 जाणां आसली ती समजयताली. होण ना आमी आसाव न्ही, आमी हांगा मनशां हाडला न्ही, आमी मागया तो बरो जातलो. परतून बायल म्हणटा की तुमकां सगळ्यांक त्रास दिले, तुमकां सगळ्यांक कश्ट दिला. ज्या दीस ताणें समजल्ल्या तर आज ही परिस्थिती ताच्या जिवितान येवची नासली. परतून ती एक 7-8 जाणां आसली ती म्हणटात की होण ना कितेंय जावं दी, आमी इतून पर्यंत आयल्या तो देव 100% ह्या बाबाक सोडून घालचो ना. होण ना जावं फुरो ताणें पियाला, बरी करणी त्या जिवितांत ताणें केला. तो बरो मनीस, त्या खातीर आमी आयल्या ताच्या मोगा खातीर. ताणें बरो जायचें म्हूण आमी त्याच्या सांगाता भाग घेवन सोरो पियाला. ह्या सुवातेर तर आमकां कळटा की आमी रॉंग केला म्हणून त्याच्या द्वारी आमी बदलाचे म्हणून ही देवाची मांडवळ जावं. हांव आयकूनच आसलो कित्याक म्हणल्यार हांव कॅरस मिटिंगांत आसलो आनी त्या खातीर म्हाका भारी बरें लागलें. थंयच आयकून रावलो. म्हणजे मोगाचे न्हू त्या ग्रुपाचे सांगातात हांव आसलो, म्हाका बरो लागतालो कित्याक म्हणल्यार ते सगळे बेबदेपणान आसले
आणि या गावाची बायल तांतू त्या ग्रुपांत असली म्हळ्यार 8 जाणां दादले आणि पिडे सकल 9 जाणां आणि एक स्त्री एक. हांव पळोवन आसलो म्हज्या मोगाचे न्हू बुधवाराच्या दिसा कुमसार सगळे जाले आणि 8 जाणांच्या दोळ्यांत ती दुकां गळची. मात्र न्ही 8 जाणांची जिवितां बदलावण, 8 जाणांची जिवीत परिवर्तनाचे, 8 जाणांच्या मुखामळे भरसळ फांगते आसा. तांकां पळोवन म्हज्याय दोळ्यांत दुकां येतली कित्याक त्या दिसांनी कंटिन्यू उपास करतालो. हांवें चिंतलें बुधवार मातशें उपास करचे. हांवें कंटिन्यू म्हजो फास्टींग हांवें कंटिन्यू केलो म्हज्या खातीर न्ही, त्या जोम्या खातीर ल्हानसो जोमो सोम्याक सोदून आयलात, त्या जिवितां परिवर्तन आशेवन आयलात. जावं फुडें 8 जाणां आयली, कोणेय सांगलें तुमी पडटा व्हरा आनी हो आरिगार बरो एक सायड ताची गेलो तो बरो जाता म्हणून. जाल्यार ही 8 जाणां सांगाता पियाला तेज्या सांगाता जावं फुडें एन्जॉय केला जाल्यार ह्या वेळा त्या व्यक्तीक सोडूंक जाला पळया. आमी जायते फुडें चिंता तो तसो ताच्या द्वारी पाड जाल्लो, हाच्या द्वारे सकयल पडलो, ताच्या द्वारे सगळें बरबाद जावन गेला. म्हज्या मोगाचें न्हू ही घडीत हांवें पळयल्ली की ह्या व्यक्ती तो बेबदो त्या सांगात आसली बेबदो जावन आसली जाल्यार थंय एका मेका त्या कश्टान मात्र न्ही, कुशालकायेन मात्र न्ही, बेबदेपणान मात्र न्ही, त्या कश्टाच्या वेळार ह्या व्यक्तींनी ताका आदार दिलो. ह्या व्यक्तीन ताका आदार दिलो. म्हज्या मोगाचें न्हू बुधवार जालो, प्रेज द डेलिव्हरन्स इनर हिलिंग एडोरेशनाच्या वेळा हांव पळोवन आसलो की म्हज्या मोगाचें न्हू 8 जाणां दोळ्यांत ती दुकां गळोवन तातूंत दोग सकयल पडून लोळटाले. सगळ्या वायट संकटांत सुटका सडवून जोडून घेतली. म्हज्या मोगाचें न्हू ब्रेस्तार जालो. शुक्रार पवित्र आत्म्याच्या मागणेच्या वेळा ह्या भाव उठोवन बसूंक जायनातले. हाचे हात मूव जावंक सुरू जाले. जाल्यार चलोवंक जावना तशें न्हू जाल्यार त्या हातान बॉल मेळ्ळे, पांयान बॉल मेळ्ळे. इवन 8 पडून आसलो व्यक्ती कदेल्यार बसूंक सुरू जालो. मात्र न्ही ताचे उलोवणें क्लियर जालें. ताच्या मुखामळचेर एक सायड कितें हातल्यार कळनातली त्या सुवातेर ते बॉल मेळूंक लागले. मात्र न्ही 99% हो व्यक्ती बऱ्या जावंक सुरू जालो. म्हज्या कोणाच्या भावार्थाद्वारे ह्या 8 जाणां त्या रितीरेक आयिल्लीं ब्रेस्तार राती तळ्यांत ते दुकां गळोवन म्हज्या मोगाचेर सोम्याक रडूंक सोम्या उलो मार म्हणा लागली सोम्या आमची काकूत कर, आमकां बचाव कर. म्हज्या मोगाचेर ह्या रिटेडेन म्हज्या मोग तांचे जिवीत बदलले. तांची जिवितां वरती आसली. त्या दिसांनी थारयलें आनी मुखार आमी सोरोप येना. पळया जिवितान कश्ट येवचे जायते वेळा आमी चिंताव की हे कश्ट ताच्या द्वारे येयला, हाच्या द्वारे. ह्या दिसांनी थोडी जाणां अशें म्हणटात की ब्रदर आमी कितले भायर वचून ट्राय करते आसा कित्याक म्हण कळीत ना, आमची एग्जाम फेल जाला, कितेंय कोणें केला. हर एका पोटी आमी सोलवाल्ल्या वेळा आमच्या मायंडाक क्लिक जावचेत आमकां कोणें कितेंय केला. एवरी टायम हांव कंटिन्यू ह्या दिसान थोड्या फावटी हांव फळां उखलयते आसा, थोडी पेटिशनां वाचते आसा. आमकां कोणें केला, आमकां आज एकट्यान ह्या संवसारांत धाडला. दोस जावन आसा ह्या कुर्सार उमकडलो म्हजो आनी तुजो सर्वंत जेजू क्रिस्त. येवचे हर एक कश्ट म्हज्या आनी तुज्या उदरगते खातीर, येवचे हर एक कश्ट म्हज्या आनी तुज्या बेसामा खातीर, येवचे हर एक कश्ट हांवें तुवें सासणी जिवी सोणगेचे, येवचे हर एक कश्ट म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या मुखल्या वाट, आमची मुखली वाट उक्त्या जावच्या खातीर. जायते फावटी आमी म्हणटा कश्ट कित्याक आयले, वयल्या वयर कित्याक म्हाकाच कश्ट येता, वयल्या वयर कित्याक हांव रिणान पडटा. पयले 6 लाख काडले, कशें ते 6 लाख फारीक जावच्या पयले परतून 15 लाख म्हज्या पुतान रीण काडून सोडलें. म्हज्या पुतान कशें 15 फारीक करच्या पयले म्हजो घोव एक सायड वचून हॉस्पिटल एडमीट जाता आसा. कित्याक सगळे घडिता सुमार 20 वर्सां भितर आमच्या जिवीत इतले प्रॉब्लेम्स आयले. कित्याक आयले? कित्याक कोणें आमकां कितें केल्ला तरी तो मुखलो व्यक्ती आमकां वयर येवंक दिना. ना म्हज्या मोगाचें मुखलो आयजाया 45:2-3 आमचो मुखलो आमच्या मुखल्यान वतलो. आमचो देवस हर एक दिसा तो उदरगतेच्या पावंड्यार पावयता. कित्याक डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:12 काल आमी उच्चारले हर एका उतरां लायवच्या वेळा. कित्याक भरपूर ग्रेस्केन भरलेले आकाशाचे दार तो तुज्या आनी म्हज्या खातीर उक्ते करते आसा. प्रत्येक डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:12 एकडे पळया उतार अशें आमकां म्हणटा की डिट्रॉनॉमी चॅप्टर सर्वेस्पर भरपूर दिरव्यांनी परतून म्हणटा सर्वेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले
आपले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो तिरवी देवाच्या हातांत आसा. आज वॉट एव्हर तुमकां ग्रेस काय दिला ती देवान दिल्ली जावन आसा. जावं फुडें कितेंय आमच्या जिवितांत आयला हर एक जे कितें आसा ती देवाच्या मांडावळ प्रमाणे आसा. कश्ट आयला जाल्यार ती देवाची मांडावळ. कित्याक देव कितें शिकयता. म्हणजे सगळे 33 इयर्स कॅरिझमॅटिकान म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक वेळा जावं फुडें पिडा कश्ट पोरेका सांगले कितें म्हळ्यार कशें गाडी एक्सिडेंट जाली लॉरी एक्सिडेंट जाली तशेंच दिसान दीस म्हाका कळीत आसा 7 वर्सां प्राय जावन आज म्हणशेरी हांवें सीक पेशंट जावन आसा. कितल्या विचारला जावं फुडें देवा तुवें कितें म्हाका बरें कर न्ही. आतां विचारचें सोडला आयिल्ले सगळे हांव घेते आसा. थोड्या पटी हांगा उबें रावंक जायना. होल बॉडी पेन म्हज्या मोगाची वयल्या वयर पिडा कितें सगळें बरें जाता देवाचे उसार कित्याक म्हाकाच पिडा ना. ह्या सगळ्या सवालांक आन्सर ना. एकडे वाचचे आमी सिराक चॅप्टर 2:2 सिराक चॅप्टर 2:2 प्रत्येक तर वाचचे आमी देवाचे उतर अशें म्हणटा की प्रामाणीक काळजो सुसा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. फर्स्ट पॉइंट म्हणटा की प्रामाणीक काळजो सुसा. हर एकले ऑनलायनीर आयच्या मागण्यान भाग घेतली आमी प्रामाणीक काळजाची जावया आनी थीर रावया. साफर केदे व्हडले प्रॉब्लेम्स येवं दी आमी थीर रावया. म्हाका उडा आसा सुमार स्टार्टींग कॅरिझमॅटीक 98 म्हज्या मोगाचे न्हू हांव एका सुवातेर विजिटिंगाक गेल्ल्या वेळार तो व्यक्ती ओल्ड कॅरिझमॅटीक तेन्ना कॅरिझमॅटीक म्हणल्यार भारी एक उत्तेजनाची एक बरी खबर जाल्ल्या वेळी ह्यो व्यक्ती कॅरिझमॅटीकांत आपुरब्यान मागण्यांत आसलो आनी ताची एक सायड गेला आनी सगळे त्याच्या कुडीर गाय पडला. त्याच्या पाठीर गाय नातलो जागो नातलो जाल्यार ताचे मुखार पडसलटे आसले हातांत कोंताचे आसले आनी तो म्हणटालो की हर एक कश्ट हांव सगळ्या संवसाराच्या पिडेस्ता खातीर हांव भेटयता. म्हणजे त्या ते उतर म्हणटा पळया प्रामाणीक काळजो सुसा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. असं कोणें फसयला जावं फुरो कोणें तुवें नांव पाड केला जावं फुरो कोणें तुका अन्याय केला जावं फुरो विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. वर्स 3 आमी अशें उत्साहानिकन अशें वाचचे आमी प्रत्येक तरां तुवें तुजे दीस सुखान संपोवच्या खातीर ताका वेंग मार. खंयच्या कश्टाक हर एक सांतांनी कश्टाक वेंग मारले. त्या खातीर आज शांत जावन एक प्रत्येक तरां व्हरत्या जाग्यार ती पावला. तुवें तुजे दीस सुखान संपोवच्या खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका. वर्स 4 उतार आमकां म्हणटा सिराक चॅप्टर 2:4 जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. सांगी नाका की ताणें केला गी सांगी नाका की शिरापत रेश जाला गी सांगी नाका की लिंब्यात रेश जाला गी परतून ते सुत्र म्हणटा आसा जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. तुज्या कश्टान सोंसणीक सा. वर्स 5 आमकां अशें म्हणटा की सिराक चॅप्टर 2:5 कित्या भांगार उज्यान घालून तपासतात आनी देवाक मानवतल्या मनशा कश्टाच्या आट्यांत जावं फुरो कंटिन्यू मागणें करना सय देवाची उतर रातीन वचून असय चिंती नाकात की आमचे कश्ट पयशे कशे पटी गेले म्हण न्ही. ताचे तावन सोमी आमकां कितें शिकयते आसा कित्या भांगार उज्यान घालून तपासतात आनी देवाक मानवतल्या मनशा कश्टाच्या आट्यांत. म्हाका उडा आसा पारगांवांत आसतना हे भयण आपल्या जिविताची टेस्टिमनी अशें दिवन म्हणा लागली की ब्रदर हांव काजार जावन सुमार 7 वर्सां जालीं. काजार जाल्ल्या दिसांतावन हे 7 वर्सां मुर्याती म्हज्या सासूमेन म्हाका कठीण कश्ट दिले आनी तेन्ना म्हज्या मम्मीन म्हणलें की पुता हर एक कश्ट कितें तुवें जिवितांत येवन आसा ते सगळे सोंसणीकाय सोंसून व्हर मुखल्या दिसांनी देव तुका वाट दाखयता. ब्रदर हांव म्हज्या सासू माय खातीर देवाक अर्घा दिता. कित्याक म्हणल्यार आज हांगा आयला सेम कश्ट म्हज्या जिवितांत आसा कित्याक आतां म्हाका सोंसूंक कृपा मेळ्ळा. 7 वर्सां सोंसल्या कारणा खातीर ह्या घरांत आज हांव काम करता. सेम कश्ट आसा म्हाका कांयच ते फरक पडना कित्याक देवान म्हाका पयलेच म्हाका प्रिपेर केला तयार केला. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या घरांत हे भयण सुमार 4 वर्सां काम करी लागले. भारी कश्ट 4 वर्सां काम केल्या उपरांत तिचे मॅडम मरण पावल्या वेळार सुमार इंडियाचे सुमार 14 लाख ह्या भयणीक मेळ्ळे.
कित्याक तिणें मोरच्या पयले सगळे तिणें आपल्या भुरग्यांक सांगले की हांवें ह्या भुरग्याक जायते कश्ट दिला, कित्याक म्हाका डिमेन्सिया आसा, जायते फावटी उडा आसतना जायते त्या भुरग्याक दुखयला, वाटेवर आसा तुम्ही शेअर करा, त्या भुरग्याक एक वांटो दिया. आणि सगळे त्यांनी कॅमेरार पळयले की वाटेवर आवयन ह्या भुरग्याक कश्ट दिले आणि सुसणीकायेन ह्या भुरग्यांक कितें सुसून मेला सगळे त्या घरच्यांनी कॅमेरार पळयले. म्हज्या मोगाचें जेन्ना तांची आवय मरण पडल्या वेळार ह्यूज अमावंट ह्या भुरग्याक ताणें फावो केलो. ह्या भुरग्याक म्हजी भयण म्हणायला लागली जे कितें हांवें म्हजे सासू मायन कश्ट दितना सोसून घेतले कांयच म्हणून ना, ह्या घरांत देवान म्हाका आदार दिलो. पयलेच म्हज्या देवान म्हाका प्रिपेअर केलो. त्या खातीर उतर म्हणटा की कित्या भांगार उच्चान घालून तपासतात आणि देवाक मानवंतल्या मनशाक कश्टाच्या आट्यान म्हणल्यार म्हाका आनी तुका नितळाय नितळाय नितळाय. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर एक घडी आमच्या दोळ्या आमी धांपया, हात आमचे उक्ते दवरया. आज हर एक जे कितें आमचेर येता ते मोगान सोसून व्हरू. पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितान देवने, पवित्र आत्म्या हालेलुया. सर्गीच्या आत्म्या आज आमच्या जिवितान देवने, आज तू आमकां शिकय. हर एक वेळ दुसऱ्यांच्या बदला, हर एक घडी केंच्या बदला, हर एक घडी आमी फुरफुरते रावच्या बदला, हर एक घडी म्हाकाच आमी उण्यापण कणगेवच्या बदला ह्या कालवारीचे उमकाळच्या म्हजे जेजू तुजेर दिश्ट लावन तुजेर एक जावन जियोंक आज म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. म्हज्या सुम्या म्हज्या खातीर तूं जन्मादाच्या मार तुवें केलाय. म्हज्या खातीर सुम्या सगळें तुवें सोसून घेतलें, तुका थिंपी उडयली, कितें कितें म्हणलें सुम्या हें सगळें तुवें सोंसलाय सुम्या. कोणा खातीर? म्हज्या खातीर सुम्या. सुम्या तुजेर आज हांव नदर लायता. ह्या बुधवाराच्या दिसा म्हजेर जे कितें आयला ते सगळें सोंसिकेन सोसून व्हरू. आज म्हाका आदार दी, म्हाका कृपा दी, म्हाका बळ दी सुम्या. जेजू जेजूच्या बागेवन करसा आज हांव सत मानता. सुम्या तुजेर हांव पाती येता. म्हज्या खातीर म्हज्या खातीर म्हज्या खातीर हे खुर्सार तूं उमकळटा आसाय. जेजू जेजू मरणाचे तुवें जैत वेलें, सगळ्या वायटाचे तुवें जैत वेलें, देवसाराच्या कुतांतराचे तुवें जैत वेलें. सुम्या म्हाका तुवें सोडायलाय सुम्या, म्हाका तुवें सोडायलाय सुम्या. आज ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या ऑनलायनीन आसच्या आनी तशेंच मागिरी मागण्यान भाग घेवच्या हर एका व्यक्तीचेर मागता. तुझे दैवी सगळ्यात आमचेर वताय सुम्या. तुझे दैवी सगळं तित्या भांगार उच्चान घालून तपासतात आणि देवाक मानवतल्या मनशा कश्टाच्या आट्यांत जेजू जेजू हर एकेचा बापाक मानवून तूं जियेलें आणि कश्टाच्या आट्यांत हर एक तुझी तपासणी जाल्यार जैत तुवें जोडून घेतलाय. वैश जेजू वैश जेजू आज आमी मागता जेजू. तुजी काकूत आमचे देवय म्हणून सगळे हात उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आणि म्हणया हालेलुया हालेलुया पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया म्हणया हालेलुया पवित्र आत्म्या हालेलुया सर्गीच्या मोगाळ बापा धाड तुझ्या पवित्र आत्म्याक आयच्या दिसा. पवित्र आत्म्या आज म्हाका शिकय, आज म्हाका साणवायन बोर दैवी सक्तेन बोर. पवित्र आत्म्या तुझ्या मोगान म्हाका बोर आयच्या दिसा. बापाच्या मोगान म्हजे काळीज लासूं दे. हर एक दिस येवकरी सद्या म्हजे काळीज लासूं दे. दैवी सक्तेन आज बोर पवित्र आत्म्या म्हाका आयच्या दिसा. सगळे म्हजे कष्ट सोसून व्हरू. आज म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. त्या भागार उच्चान घालून तपासतात आणि देवाक मानवतल्या मनशा कष्टाच्या आत्यान कष्टाच्या आत्यान कष्टाच्या आत्यान कष्टाच्या आत्यान आज प्रत्येक तरफ आज तपासणी जात असताना म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. सगळ्यांतला पळय पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया पवित्र हालेलुया हालेलुया पवित्र हालेलुया हालेलुया
Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Glory. Worship you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. We worship you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glorify your name, Lord. We worship you, Lord. मुझे काळीस मोगान भेटयो मोच्या मोलान सोलय म्हाका दादोस पडा येये म्हज्या आत्म्या देवो ठिगे म्हजे काळीस मोगान सर्गीच्या आत्म्याच्या देवाने दैवी पवित्र आत्म्या देवाने आयच्या दिसा शिकायने सर्वांना हालेलुया पवित्र आत्म्या हालेलुया पवित्र हालेलुया पवित्र हालेलुया हालेलुया पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया पवित्र सकाळीच्या वेळा बागेवर पुरसायची आमची नजर लावून सगळी मागण्या अपूर्वायच्या मागणे उत्साहनिकर माग्या आणि तसेच या मागणे म्हणटा असताना आईच्या दिसा त्या खुर्सार उमकळल्या म्हज्या आणि तुझ्या सडवंदर जेजू क्रिस्ताद्वारे आज बेसवा आशीर्वादा आमच्या जिवितांत देवन येऊ दे जे कितें आमचेर आयला ते सगळें आमकां सोडून सोदी सगळे अडकळ येता अडचण येता आळसां येता सगळे इरार येता बेजार येता सगळे उण्यापण येता आमकां सुटका आनी सुडां प्राप्त जावं दी म्हणून सगळे विश्वासान म्हणया भो पवित्र कुर्सा भो पवित्र कुर्सा भो पवित्र कुर्सा भो पवित्र तुका कुर्सा आमी आराधन करता तुका आमी आराधन तुका करता आमी आराधन करता तुका आमी आराधन करता कुर्साचेर मरण पावल्या कुर्साचेर मरण पावल्या सोम्या जेजू सोम्या जेजू संवसाराच्या सडवंदरा संसाराच्या सडवंदरा तुका आमी सत मानता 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 कुर्सार थावन कुर्सा थावन तुझ्या मोगाची तुझ्या मोगाची उतरा आमकां जिविताची वाट ऊस वाडयतात उतरा आमकां जिविताची वाट उसवडायतात उतरा आमकां जिविताची वाट ऊस वाडयतात उतरा आमकां जिविताची वाट उसवडायतात बापा तांकां बोक्षी कित्याक ते कितें करतात म्हण ते नेणात बापा तांकां बोक्षी कित्याक ते कितें करतात म्हूण ते नेनात बापा तांकां बोक्षी बापा तांकां बोक्षी कित्याक कित्याक ते कितें करतात म्हण ते नेणात ते कितें करतात म्हूण ते नेनात आमकां बोगसणे दिवंक आमकां बोगसणे दिवंक आमकां बोगसणे दिवंक आमकां बोगसणे आनी दिवंक बोगसणे जोड घेवंक आनी बोगसणे जोड घेवंक प्रेरण दितात प्रेरण दितात कष्ट अनवर आयिल्ल्या वेळी कष्ट अनवरा आयल्या वेळी कष्ट अनवर आयिल्ल्या वेळी कष्ट अनवरा आयल्या वेळी म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय व्हडली उतरां व्हडली उतरां देवाक विनंतेची बोब मारूंक शिकयतात देवाक विनंतीची बोब मारूंक शिकयतात देवाक विनंतेची बोब मारूंक शिकयतात देवाक विनंतीची बोब मारूंक शिकयतात ही तुझी आवय ही तुझी आवय म्हणल्यार तुझ्या उतराक सरी जावन म्हणल्यार तुझ्या उतराक सरी ही जावन तुझी आवय म्हणल्यार उतराक सरी जावन ही तुझी आवय म्हणल्यार उतराक सरी जावन मोरये माये मुखांतर मोरये माये मुखांतर जेजू थंय आमकां व्हरतात जेजू थंय आमकां व्हरतात आनी सर्गी बापाचेर पातयेवन आनी सर्गी बापाचे पातयेवन आनी सर्गी बापाचेर पातयेवन आनी सर्गी बापाचे पातयेवन भरोसो दवरूंक भरवसो दवरून आमकां उलो दितात आमकां उलो दितात शेकी संपतले म्हणल्यार उतार शेकी संपतले म्हणले उतार शेकी संपतले म्हणल्यार उतार शेकी संपतले म्हणले उतार आमकां सर्गी बापाक आमकां सर्गी बापाक समर्पूंक समर्पूंक आनी कुर्साच्या मरणा पर्यंत आनी खुर्साच्या मरणा पर्यंत तुवें खालते जाल्ल्या बरी तुवें खाते जाल्ल्या बरी आमी खालती जावंक आमी खाती जावंक आमकां शिकयतात आमकां शिकयतात
खुर्सायल्ल्या जेजू खुर्सायल्ल्या जेजू आमकां तुज्या वेंगेन घे आमकां तुज्या वेंगेन खुर्सायल्ल्या जेजू आमकां तुज्या वेंगेन घे खुर्सायल्ल्या जेजू आमकां तुज्या वेंगेन घे तुज्या पवित्र पाशावांत तुज्या पवित्र पाशावांत वांटो आमकां दी वांटो आमकां दी वांटो आमकां दी वांटो आमकां दी तुज्या कुर्सा बगलेक रावोंक तुज्या कुर्सा बगलेक तुज्या रावोंक कुर्सा बगलेक रावोंक तुज्या कुर्सा बगलेक रावोंक आमकां फावो कर आमकां फावो तू कर एकलो संवसाराचो सडवंदार तू एकलो संवसाराचो सडवंदार तू एकलो संवसाराचो सडवंदार म्हण उसान जियोंक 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 आमकां आशीर्वाद दी आमकां आशीर्वाद दी आमकां आशीर्वाद दी आमकां आशीर्वाद तू दी जियेताय तू तू जियेताय जियेताय तू जियेताय आनी राजवट चलयताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक ससनाच्या ससनाक ससनाच्या ससनाक ससनाच्या ससनाक आमेन आमेन सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हज्या खातीर म्हजे खातीर या कालवारीच्या कुर्साचेर या कालवारीच्या कुर्साचेर तू ओम कोडलाय तू उडकोडलाय सोम्या जेजू सोम्या जेजू आज म्हजी काकळूत कर आज म्हजी काकूट आज कर. म्हजे दाय दकय आज म्हजे दया हांवें हातागेलचें काम हांवें हाताकडचे काम हांवें हातागेलचें काम हांवें हाताकडचे काम सगळी म्हजी मांडावळ सगळी म्हजी मांडावळ जे कितें म्हजेर आयला जे कितें म्हजेर आयला सगळे तुज्या हातांत हांव समर्पिता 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 जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुटका म्हाका लाभय सुटका लाभय म्हाका सुटका म्हाका लाभय सुटका लाभय म्हाका सुटका म्हाका लाभय सुटका लाभय म्हाका सुटका लाभय हालेलुया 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 आज तिसऱ्या दिसाचे मेरिकल जावन आसा जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 ताळ्या सरशीन केल्ले अजाप प्रत्येक 38 वर्सां पिडेन वळवळटलो एक मनीस थंय आसलो जेसून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असल्या गतीर आसलो म्हण जाणा जावन ताका म्हणालो तुका बरो जावंक खुशी आसा पिडेस्तान ताका जाप दिली सायबा उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका ताळ्यान देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणीय ना हांव देंवोंक वेताना आनीकलो मुचायकी पयलो देंवता जेजून ताका म्हळें उठ घे तुजें हांतूळ आनी चल तक्षण तो मनीस बरो जालो आयचे नियाळ जावन आसा जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 बरें वाचया आनी 38 वर्सां हांव ताळ्यात घेवन आसलो व्यक्ती त्या जिवितांत आयिल्ली सगळे कश्ट अनवरां इराराय पिडा ताणें सोसून 38 वर्सां ताणें काडली म्हज्या मोगाचेर दिसान दीस आमच्या जिवितांनी वयचे सगळे कश्ट बेजाराय इराराय सोसून घेवया सोसून घेवचे जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याचो आदार बोळ कृपा म्हाका आनी तुका गरज आसा ह्या सकाळीच्यो एकडी मागया दोळ्या आमचे दांपया मोगाळा बापा आयचे दिसा मागता आयसीयूंत आसता खातीर वेंटिलेटर आसता खातीर मनाची तणीर आसता खातीर लास्ट स्टेजीर आसता हर एकल्या बाबडे तर मागता पयशाच्या रिणाच्या कश्टान वळवळतल्या आनी तशेंच आतां गेले काम पोता पावना आसतना स्टक जाल्ली वाटो हर एक उक्ते कर बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमचेर कोणें मागूंक सांगला कोणाचें ऑपरेशन आसा आनी कोण कश्टांत आसा हे जण एकल्या बाबडे तुज्या मुखार उबारता तुजी दैवी सकत तांचेर वतय तुजी काकूत तांचे देवय म्हणून तुझ्या परत मागता आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू आज बुधवाराचो दीस विशेष मांडावळ जावन आसा फाल्यां सांजे 7:09 ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश विशेष आराधना सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजेर 7:09 पर्यंत ब्रेसराच्या दिसा आनी तशेंच आयचे लाईव्ह मागणें जावन आसा हातां घेतलें काम पोंता पावन आसा स्टक जाली वाटो उक्ती जावं जायती पेटिशनां तुमी बरोवन घालात सगळ्यांची नांव उसाळणी कर आमी मागतले आनी कोणा बरोवंक आसा ह्या नंबराचेर वेगी तुमी बरोवन घाली येता स्पेशली आमी मागता देव आमची सगळी वाट्यो उक्ते करूं दी तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी अनाउन्समेंट करना सांगी ह्या दिसांनी कंटिन्यू दनपराच्या आराधनान सकाळीच्या मागण्यांत भाग घेया जेजूच्या भोवभाग्यवन कुर्साचे दैवीक आमी नियाळ करता आसतना आनी भक्तीपूर्ण आचरण करता आसतना देवसराच्या काळोखाच्या अनकराच्या पदवेत हांव तसो जेजू
आमकां सुटका आनी सडवण लाभ दी. युरोप टुराक कोणाक येवंक मोन आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सअप करा. आमी व्हॉट्सअप उक्ते करूं ना. तुमी जायते दिसा 15 दीस जाता 20 दीस जाता तुमी नांवां बरोवन घालून उक्ते करूं ना. आज फाल्यां आमी ते उक्ते कर तुमकां आमी रिप्लाय दिताले कित्याक कंटिन्यू आमचें शेड्यूल बिजी आसा. कारण विनवणी मागणें जायतें काम आमकां आसा. आमी उक्ते कर तुमकां आमी रिप्लाय दितालो. तशेंच माग्या एकामेका खातीर हर एक कश्ट आमी सोसून व्हरूंक त्या पवित्र आत्म्याचो आदार दिसान दीस माग्या. 4 टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी गाडयेर पेस्टिसायडाचे गुणयो काण घेवन आमी वेता आसतना गाडयेर तावन एक पेस्टिसायडाची गुणी सांडून गेल्ली. त्या एक पेस्टिसायडाचे गुणयेचे कॉस्ट 22,000 मुसर आहले. आमी त्या सुवातेर पॉयंट करून पावल्ल्या उपरांत आमकां कळीत जालें की एक बॅग पडला म्हणून गाडयेंतून. आमी जायती खंती भरीत जाली. तशेंच आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आमी कंटिन्यूस ते देवाचें उतर उसार नासलें. तशेंच आमकां सांजेर खबर मेळ्ळी की ते आमकां पेस्टिसायडाचें बॅग मेळ्ळां म्हणून. इतले व्हडले अजब केल्ल्या खातीर आमी धन्य देवाक काळजां तावन अर्घ दिता. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. फेल्सिया म्हणली भयण मँगलोरांतून आपली 3 साक्ष दिवंक आशेता. तिची पयली साक्ष जावन आसा 3 वर्सां तावन तिका कठीण स्कीन एलर्जी आसली. ती तिच्या कुटुंबादारा सांगाता मेळोन हर एका दिसा सकाळींचे दनपारांचे तशेंच रातीच्या मागण्यान भाग घेवन आसली. तशेंच वेळ मेळ्ळा जाल्यार कीर्तन आविस्वर 120 आनी 1 ती हर एका दिसा उसार नासली. आतां फाटल्या हप्त्यांत तिची स्कीन एलर्जी जायती उणी आसा. त्या खातीर ती धन्य देवाक अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिन वाचता. तिची दुसरी साक्ष जावन आसा 2 वर्सां पयलें तिची एक गोल्ड चेन, मारगायेची गोल्ड चेन घरांत भायर पडली. कितले सोदल्यारी घरान मेळनातले. त्या दिसा तावन हर एका दिसा त्या गोल्ड चेनी खातीर ती मागोन आसली. थोड्यांत दिसा आदी तिका ती गोल्ड चेन एक कबट साफ करतना एका कोणशार मेळ्ळी. त्या खातीर ती देवाक अर्घ दिता. तिची तिसरी साक्ष जावन आसा ह्याच वर्सा मार्चाच्या 11 तारखेर ती सकाळी नाश्तो करता आसतना ती तिचो ननन तशेंच येजमान किचनान काम करता आसतना गॅसा कडेन आशिल्लो एक कुडको उजो पेटलो. ते तेगांय थंय आसतना तांकां कळोंक ना. थोड्या वेळा उपरांत तिची धूव किचना भितर येता आसतना तिणें तो उजो पळयलो. तक्षणच तिणें वचून गॅस बंद केलें, त्या कपडाक उदक घालें आनी उजो पालवयलो. थंय कुशीन त्या उज्याच्या कुशीन आशिल्ल्या सगळ्या लांकडाचे वस्तू कांयच जावना. देवान ह्या व्हडल्या कश्टांतल्यान तांकां राखूंक व्हेल्ल्या खातीर ती देवाक अर्घ दिता, वाकणटा तशेंच दिन वाचता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव एराल्ड लोबो आपल्या पूत रोनाल्डाची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा आमी आमच्या पुताची पासपोर्ट करूंक म्हणून गेल्ले, पूण 1 म्हयनो उतरल्लो आमकां कांय खबर येवना, कांय प्रोसिजराचें कन्फर्मेशन येवनातलें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सीक पेटिशन घालें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. फिलिपियन्स 4:6, जेरेमाया 29:11, साम चॅप्टर 37 वर्स 5. देवाचें उतर आमी कंटिन्यू सुसार नासल्ले. तशेंच हर एका दिसा सकाळी आनी दनपाराचे मागण्यांत आमी भाग घेवन आसले. तशेंच हे पेटिशन घाल्ल्या 20 दिसां उपरांत आमकां मेसेज आयली की ते आमचे ताचे पासपोर्ट डिस्पॅच जाला म्हणून. ह्या खातीर आमी धन्य देवाक अर्घ दिता. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक आमच्या खातीर मागिल्ल्या खातीर आमी देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची आनी जावयाची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या पुताक आनी जावयाक काम नातलें. ती सबार तेंपातावन कामाच्या सोदनेर आसली आनी तवळ तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना उसार नासली. मातेव अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 7, कीर्तन अध्याय 10 वाक्य 17, जुआंव अध्याय 14 वाक्य 1, जोबाचें पत्र अध्याय 40 आनी 2 वाक्य 2. तशेंच आराधनाच्या वेळार प्रत्येक थरां दिंबेर पडून आपल्या पुता आनी जावया खातीर ती मागोन आसली आनी देवान तांकां दोगांयकी बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजां तावन अर्घां दिता. तशेंच तिची दुसरी साक्ष जावन आसा एक 7 वर्साचो भुरगो धाकटेरान वांसना म्हणून सांगलें. तवळ तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर
जुआंचे तिसरें पत्र अध्याय 1 वाक्य 2, जरमाया अध्याय 30 आणि 3 वाक्य 6, कीर्तन अध्याय 103 वाक्य 2 तावन 3 हे देवाच्या मुतार ती कळनासतना उसार नासली आणि देवान भुरग्याक आपण बरो केला आणि भुरगो आता भलायकेंत आसा म्हणून ती देवा काळ संतावन अर्घा दिता. येदे वर्ते आजाप केल्ल्या देवाक ती परत एक पावटी अर्घा होगळाप आणि स्तुती दिता.